हाय एवरीवन, कशें आहाय तुमी? आमी हाय बरी आनी एल्टन आनी बाबाय हा बरो बट आतां ते सद्याक वयर हाय आनी ते फेवताय बाबाक बरो एल्टन फेवता म्हणल्यार त्या म्हणल्यार हांव सकाळ ब्रेकफास्ट करतलें आनी गायज आयज हांव म्हणल्यार स्टार्ट करतलें व्लॉग त्या म्हणल्यार कित्याक मागीर रोखडो लेट जाता जायतीं कामां आसताय आमकां आयज जायते आहा करपाचें सो जायते आहा म्हणल्यार हांवें ऑलरेडी स्टार्ट केलें गायज सो सद्याक हांव आतां पोळे करता आनी पोळे करता आनी शीत बाय केलें ऑलरेडी शीतूय केलें आनी बाबाचे हेवूय आयज ताका कॅरट आनी फ्रेंच बीन दिता सो तो ते पळय स्टीम केले गायज हे पळय स्टीम करून दवरला आनी हे पळय पोळे जाले रेडी जाताय अजून करता आनी मागीर आमी रोखडीच च्या पितोली आनी मागीर जायते काम आहा आयज जायते काम आहा म्हणल्यार आयज गायज हांव तितलें कांय रांदपाना चड दाव करतलें आनी बेश्टीक 2 सुंगटां भाजतलें आनी शीत म्हणटो केलां आनी मे बी इलो पारो भाजतलें हें जेवण पुरो आनी पापडान हातोली पिकलान बा सो हें म्हाजें फेवरेट जेवण दाव आहल्यार म्हाका आनी दुसरें कांय नाका दाव म्हाजी फेवरेट सो गायज मागीर मेवया तुमकां एल्टन आनी बाबा बारा मागीर च्या पितो पळय तेन्ना सो गुड मॉर्निंग गायज सोजमोत हांव सगळीं बोरी हाय म्हूण आनी हांवूय बरो आहा सामांतान ऑलरेडी ब्लॉग कॉमेंट्स केलो आनी पळय भोवले हांवें दोगांय से हाय आनी तेणे बावड्यान सकाळीं उठोन च्या बीन सगळी रेडी केली गायज आनी म्हाकाय मातसो ओके बोवाड किलांडी घालता पळय थिंगा रावन हाय यू वांट से हाय ओके से हाय से हाय से हाय हाय से हाय आतां घाल पण बोबो से हाय पळय जाव होय गाय ते बेगीन उठलें च्या बीन केलें आनी चाये पळय तेणें कितें केलें तें पोय मुगो ते पळय पोय केले चटणी केल्या आनी कॉफी आनी हांव उदक पिता गायज च्या नाका म्हाका सकाळीं फुडें होय सो गायज आतां जालें कितें काल येवपा मातसो लेट जालो आमचें स्टेशनू क्लोज स्टेशन क्लोज जालें मुगो आमचें न्यू ट्रेन्स घालता खंय थिंगा हय न्यू लायक तुका तेन्ना न्यू ट्रेन्स येवपा आसलो ते आमकां दितालो ना ते न्यू सो बेजिकली न्यू ट्रेन्स घालताय गायज आनीक म्हाका दुसरी स्टेशन घेवंक पडलें ह्युस्टनाचें थिंगसान येयला राती हय ताका लागून वगोल जालो न्हू म्हणजे एलिफंट आनी कसा लागू होय ते लायनी कितें ट्रेन म्हणजे तेच ट्रेन हे पूण एक्स्ट्रा हाडटाय दिसता गो तशें ते कोणें जालां हें हय सो गायज हय मातसो लेट जालो आनी गायज तुमकां आतां हांव सांगचें म्हणल्यार गायज काल हांव ब्रेका आलोलो आनी गायज वन ऑफ माय फॉलोवर तो इंस्टाग्राम फॉलोवर गायज तेणें म्हाका फोन मारलो गायज आनी तो म्हणूंक लागलो एल्टन म्हणूंक लागलो तुजी हांवें ती स्टोरी पळयल्या 20 पावंडा स्टोरी गो आनी सामान कांय खबर ना हेजें हांव पळय आतां तुमकां डायरेक्ट सांगता ते राती न्हिदलेलें तें आतां स्टार्ट केलें तें ब्लॉग तें कांयच खबर ना तेणें म्हाका कितें सांगलें तें हांव डायरेक्ट तुमकां सांगता आतां गायज आनी म्हाकाय आयकोन साप बरें दिसोंक ना गायज लायक हांव सारको सॅड जालो आनी इतलें हें सांगलें म्हणटा आख्खें सांगलें जाण तूं म्हाजो आख्खो ब्रेक तेजें आयकोनूच काबार जालो जाण तूं आनी म्हाका म्हणलो एल्टन तुजी हांवें ती 20 पावंडा स्टोरी पळयली रे म्हणलो आनी आपणाकूय म्हणलो तुका कितें सांगोंक जाय जावन मुगो तूं सांगोंक जाय म्हणून लागलो कित्याक हांवें म्हणलेलें न्हू तुमी कशें कितें घडलां कितें आपणाक सांगाय आनी तेजी एक सिमिलर खंयची स्टोरी सांगता इतली हार्ट टचिंग सारकी तेणी कोणा हेल्प केलो आनी त्या मनशान तेका नागोयलो गाय सारको नागोयलो आनी फोन मारल्यार फोन काडना खंय घरा पासून गेलो खंय घरा गेल्यार देर खंय भायर मातशी हें कोत्ता खंय मुगो बारीक देर कोट्टा तेणें ते फोटो काडून घाल त्या चेड्यान फोटो काडून दवरलो आसतलो त्या मनशान देर उठ करना तेका हें करूं लागलो गाय तेका आनीक वय आनी ती बरी व्हडली आसा काय स्टोरी तुमी हें पासून हांव तुमकां सगळें सांगतलो काय अशें आनी तेणें लायक एक तुमचे व्ह्युअर्सां लायक आपणा हें दियाय म्हूण सांगलो कमेंटान सांग तो ल्हान भुरगो जाणा 19 इयर्स खंय तेका 19 इयर्स गायज आनी तेजी मामी डिजेबल बावडी जाणा मुगो डिजेबल मामी आनी तेणें म्हाका सगळें नेरेट केलें तेजी स्टोरी आख्खी सांगली गायज आख्खो ब्रेक काबार म्हाजो आनी कांय नजो गायज ब्रेक काबार जाल्यार हांवें आयकली काय तेजी आनी हांव तुमकां शेअर करता गायज तेज्या पयलो ब्रेकफास्ट करताय आमी आनी मागीर रोकडो मेवता तुमकां हांव सो हाय गायज आमची जाली चाव बा आनी आतां बाबाय न्हिदलो आनी हेल्टनान सांगलें तूं पळय दायेचे बा सो तो दाव कोता आयज
आणि प्रॉन्सूय आयज आमगेर दाव गायज दाव तूं सांगला हय हांवें सांगलेलें सांगलें हांव रिपीट करना गायज सो बेजी केन्नाय गायज अशें सदां शीतकोडी बरी लागना केन्ना अशें दाव आनी सुंगटां आनी पारो करतले आयज आनी मागीर पापड हे माझे फेवरेट मील ते बरें लागता तेंच म्हाका दाव आल्यार म्हाका लायक जाता दाव पापड आनी पिकल मेवल्यार पुरो बट मातशें एक ट्विस्ट घालतले आमी आयज तो आमचो हो पारो मेन न्हू जेवण बी मातशें बरें लागता एका हॅप्पी जाता पारो म्हणल्यार तेका गायज तो एक आपल्याक सेपरेट आख्खो बांगुल्ली भाजता पाऱ्याची आख्खी आनी वयल्यान हांव न्हू जेवता पळय तेन्ना गायज हांव जेयता न्हू तेन्ना हांव इलो खाता सो हांव एंडिंगाक बसून करता मागीर म्हाका कितें म्हणटा जाणा आनीकूय हांव जेवपाक खातो काय म्हणटा मागीर तोवूय खाता तेजे कितें जाण तूं पार आहा न्हू जेवण काबार जाता पार थिंगात आसता मागीर हांव खाता न्हू आनी कितें करूं आपल्याचो आख्खो हांव जेवून म्हाजोय खावपाक येता एटॅक जाता सारको जाता काय जालें पळय आमच्यान जेवण शीत रेडी जालां दाव आनी सुंगटां फ्राय करता आनी हांव तुमचे रोकडीच मागीर तुमकां ते शेअर करतलो काय आनी इंस्टाग्रामार तेणें म्हाका फोन मारलो काल आनी हांवें म्हणटा म्हाका जाल्यार कांय खबर ना गायज तेणें म्हाका अजून कांय सांगूंक ना ते राती न्हिदलेले काय हांवें म्हणलें तुका सांगना तुका एक्सप्लेन तूं आयक फकत आनी तेणें पळय काय इतले लायक फॉवर्ड येयलो तो न्हू सांगपाक म्हाका फोन मारून आनी कोणें म्हाजो 20 पावंडाचो ब्लॉग पळयला आनी ते ब्लॉगार सांगलेलें कोणाकूय अशें कितें घडलो अशें न्हू अनुभवलो तुमी तुमकां बरें दिसता देव येयलो म्हण आपणा हें करपाक म्हाका सांगाय म्हण हांव तुमकां शेअर करतलो म्हण पूण हे आमच्या भावान म्हाका ही स्टोरी फोन मारून शेअर केली आनी हांव तेणें स्पेशली सांगलें भिवोजा सांग म्हूण गाय कित्याक तो 19 इयर्स भुरगो तो 19 इयर्स भुरगो 19 इयर्स भुरगो तो आपणाची डिजेबल मामीचो कॅरूय घेता कामाकूय वयता आनी काय बरें न्हू काय बरें आनी प्लस आनी दूख बरी म्हणल्यार कितें काय तेका डॅडी ना मिन्स डिवोर्स जाला आनी ताका एक भयण आहा ती काजार जावन गेली तुका सो मामीचो कॅर तो घेता सो बेजिकली मामी डिजेबल म्हणल्यार गायज तेय सारके अशें दिश्टी पडना सो उरलें सगळें ओके पण ते म्हणलो कॅर घेता मामीचो आनी तेणें म्हाका फोन मारलो एल्टन प्लीज तुजे व्ह्युअर्सां ही स्टोरी शेअर कर आनी आपणाक तेंचें ओपिनियन कमेंटार सांगाय आनी कमेंट बरें माराय काय ते कोणा हेल्पफूल जातलें न्हू अशें वयर सकयल कमेंट मारनाकाय न्हू कॉल तुका बरें हेल्पफूल कमेंट माराय कितें सो हांव तुमकां ती बरी बसोन आतां सांगतलो गायज कॉल तुमकां हें मातशें म्हाजें जावन दी बेगीनूच आनी हांव येता रोखडोच बसपाक तुमचे फुडें आनी एंड पासून आयकोया एंड पासून आयकोया काय न्हू कित्याक सदां अशी कोण सांगोंक वचना कोण आपणा शेअर करना थोडे लोक शेअर करना थोडे लोक नापून दवरता आतां हांव म्हाजी ती स्टोरी पळय 7 कितलीं वर्सां जालीं हांवें म्हाका ऑल ऑफ अ सडन लायक एक फिलींग येयलें हांव तुमकां ती शेअर करतलो म्हण कळ्ळें तुका सो तेका हे भुरग्या पळय हें जालें कशें न्हू आपुणूय शेअर करतलो कळ्ळें तुका सो तेणें म्हाका फोन मारलो आनी म्हाजो तुमकां सांगाय 30 मिनटां ब्रेक कसो काबार जालो म्हाका कांयच खबर ना हांवें म्हणलें आसूं ब्रेक येतले वयतले पण दुसऱ्यांचें आयकोपा जाय न्हू बसोन सो हांव तुमकां ती शेअर करतलो गायज आनी मातशें येता रोखडोच येता गायज आनी मोग आसूं गायज मोग सदांच मोग आसूं आनी येता रोखडो वयर बसो बरें पळयता गायज नाजाल्यार हांव हिंगा तुमकां उबो रावन सांगतलो तेजे वयर बाबा तो न्हिदलेलो आहा जाल्यार आमकां उलोवपाक मेळपा ना कित्याक बाबा न्हिदलो न्हू आतां न्हिदलेलो आहा तो हांवूय तेकाय डिस्टर्ब करूंक बरें दिसना गायज कळ्ळें तुका सकाळीं बेश्टो सकाळीं पळय उठता गायज आनी 2-3 वरांनी परत न्हिदो वयता कळ्ळें तुका आनी पळय हांव मोस्ट हें गायज हांव तुमकां हिंगा उबो रावन सांगता ती कळ्ळें तुका आनीक प्लीज तुमी आयकोयाय आनी बरी कमेंट माराय न्हू कित्याक म्हाका तेणें म्हणलां आमच्या भावान प्लीज आपणा ओपिनियन दियाय म्हण आपूण कितें करचें पयलीं ती स्टोरी तुमी आयकोय सारकी न्हू आनी तुमचें ओपिनियन मागीर दियाय म्हाका हांव मागीर ताका ती शेअर करता शेअर करता मागीर तोवूय आमचो सबस्क्रायबरूच तोवूय व्ह्युअर्सूय आमचो तो वाचतलो पूण हें कसो जाता तो फोनार उलोवप आनी मॅसेज एडिट करप दुसरी फिलींग येता न्हू सो गायज प्लीज एंड पासून म्हाजी ती तेणी जी सांगलें तें आमच्या भावान ती आयकाय तुमी आनी तुमचें ओपिनियन मागीर म्हाका दियाय कळ्ळें तुका आनी मोग आसूं गायज
सद्याक आतां तेजी कायल खरपता थिंगच्यान तेजी कायल खरपता थिंगच्यान सामकी घालू ते वतोंक हा भायर येवपा हा फ्लॅट काय सारकी भिरान दिसता म्हाका ती एक्चुअली तवा हेजो चपाती तेण्यान काडतो आतां झापून आंगार येता मस्त रूम सगळ्या स्प्रेड केलेले हय गोंयच्यान हाडली न्हू ती ते हाडले ती तेण्यान हाडले ती प्रॉन्स भाजपा तेतून सायें भाजले म्हण आपूण भाजतात तेजे ना तेका लागून म्हाका खंयच्या हाती लागीं मेवता हांव ते काडटा थिंगा 3 कायली हाय आमगे 3 कायली हाय काय गॉल 3 कायली हाय तू सदांच एक कायले अपडेट दिता ना अपडेट येता सदांच सांगता कायले कितले हाय कितें हा म्हाजे तुम्ही जाणार जाल्यार काय सुंगटां पळय तुमकां पोयर हाडलेली 2-3 दिसा तर स्वता रोकडी करूंक मात जायना ते कांय पडटा पळय ते दीस गायस सुंगटां भाजूं लायले तेका हार गेली म्हाका खावपा पासून मेळोंक ना तशी हायली रुची म्हणून मेळोन आयज सांगता म्हाका इल्लेशें मीठ घालूंक हार पळोवया कितें घालता कितें जाता केन्नाय मीठ उणी पडटा कांय गमन घालता मीठ घालून कांय म्हाका सामको मिठाचें त्या गोंयांत जाव जाले आसतील ती चल गायज आतां मातशी पळोवया तो कितें करता पळय तो आयज मीठ सामकें घालूनय प्रॉन्स करपयता वो कितें करता पळय तो सारकें गेलें सापोनी घायला मीठ सापोनी घायला आनी उग्गी बरो आहा दुसरे दीस हांवें सांगल्या उपरांत म्हाका सांगता वय न्हय हार घाल मुगो ते खंय एका दिसा म्हाका हार लागोंक ना म्हणून दिसता म्हाका हांव तुमकां हांव नॉर्मली हांव रात डिनर करना पूण हांवें येयलो पयलीं सुंगटां खावपाक गेलो ते सदां तेजे ती सुंगटां आहाय न्हू तो डायरेक्ट दारांतल्यान सामको हिंगा भितर येतो स्ट्रेट पळय दार आहा पळय ते स्ट्रेट दारांतल्यान हिंगा येतलो ती सुंगटां खातलो आनी मागीर वयर वयतलो न्हावपा वयतलो मागीर जेवपा पोत्ता येतलो आनी ते जेवणाक एक टायम कांय आसना म्हाजें तशें काय सुंगटां करूं चेरीस करूं हांव पयलो हय त्यो दोन वस्तू स्ट्रेट येता हांडी सोसमत पयले कितें केलां खाता मागीर वयर वयता न्हावपाक म्हाका एक संवय कशी जाल्या हय तशें करता आनी मागीर जेवणाक कांय आसना खावपाक बराबर ओके सो आयज दाव बीन जाली पळय म्हाका केन्ना काय तुमकां शेअर करून जाली काय सारकी तो आयज सामको धांवता काम करपा हांव नको पयली स्टोरी पळय ती म्हाकाय कांय खबर ना म्हाका काय सांगूंक ना तुमी ती आयकली न्हू तुमकांय बरें दिसतलें गायज आनी तुमकांय सांगोन दिसतलें बाबा आमी कमेंट केले बरें हें कोणाक हेल्पफूल जातलें बरेंच हेल्पफूल जातलें कळ्ळें तुका आनी हांव सांगता तें लायक बरें अशें बसून आयकूया काय कळ्ळें तुका हांव तुमकां व्हडलें अशें हें कशें सांगना पूण एक तेवूय भुरग्याक एक रिस्पेक्ट कशें दियाय तुमी कळ्ळें तुका आनी तेजी मामी डिजेबल कळ्ळें तुका आनीक चल गायज आतां आमी बेगीनूच करता आनी सो गायज पळय सगळें जालें जेवण बीन करून गायज आनी तेकाय चड काम कांयच दिवं ना गायज बाबा रडोंक लागलो आनी बाबा न्हावपूय जालो आयज सो हांवें काडलो पळय न्हांवन जालें गाय आनी सगळे जाग्यार घायले गाय आनी पळय आयज आतां हांव तुमचे मुखार येयला गायज आनी ही आमच्या भावान इंस्टाग्रामार काल म्हाका कॉल केले ब्रेका आनी तेजी काणी हांव तुमकां सांगता गायज आनी आयकाय गायज सो जालें कितें गायज हांव ब्रेका आहलोलो आनी म्हाका मॅसेज येयले कोणाचे इंस्टाग्रामाचेर हाय हाव आर यू म्हूण आनी म्हणूंक लागलो कॅन आय कॉल यू काय म्हणूंक लागलो हांवें म्हणलें ओके म्हणलें हांव ब्रेका आहा न्हू आनी तेणें म्हणलें आय एम वन ऑफ युअर सबस्क्रायबर आय एम माय व्ह्युअर म्हणूंक लागलो तुजो आपूण तुजे ब्लॉग पळयता हांवें म्हणलें बरें फोन मार म्हाका कितें जालें सांग म्हणलें आनी हांवें रिसीव केलें गायज आनी म्हाका म्हणूंक लागलो हांव हेल्टा कसो आसा बाप कसो आसा सामानता खंय आमी सगळीं बरीं आहाय आनी हो टायम बरो आहा काय म्हणून उलोवपाक तुका हांवें म्हणलें वयर बाबा हांव ब्रेका आहा चल उलोवया म्हाका म्हणूंक लागलो हांवें तुजी ती ना तुजो तो व्लॉग पयलो म्हणूंक लागलो 20 पावंड हांवें तो व्लॉग घालून गो लायक म्हाका ते पत्ते पयशे येयले म्हणून देवान हें केलें म्हणून आपण तुजो व्लॉग तो पयलो म्हणूंक लागलो आनी तुवें त्या व्लॉगान म्हणलेलें न्हू अशी कितें स्टोरी आहा ती शेअर कर म्हण कोणाकूय शेअर करूंक जाय हांव म्हाज्या ब्लॉगा थ्रू सांगतलो म्हण हांवें वयर म्हणलें आनी हांवें थँक्यू म्हणलें तूं आमचे ब्लॉग पळयता बाबा थँक्यू वेरी मच आनी तूं खंयचो रे म्हणलें
ना रे बाबा आपण तें तुका सांगना पूण टायम येयलो म्हणून आपण तुका सांगतलो म्हणलो हांवें म्हणलें बरें बाबा आनी अशें उलयता म्हणूं लागलो काय तें स्टार्ट केलें आपूण म्हणूं लागलो कामां आले एक जाग्याचेर कामां आनी आजून आहा तो कामार आनी तो स्टुडंट भुरगो जाण तूं भुरगो स्टुडंट आपूण म्हणून युके आहा तो युके आहा आनी स्टुडंट आनी आपूण म्हणूं लागलो आपणाची युनीक कोत्ता आनी आपणाची मामीचोय केअर घेता म्हणूं लागलो मामी म्हणूं लागलो आपणाची डिजेबल आनीक डिजेबल मिन्स ते मातशी दिश्टी पडना कळ्ळें तुका उरलेलें सगळें सारकें आहा आपूण तेजी केअर घेता म्हणून लागलो रांदता हांवें सगळें करता गो तिवूय रांदता पळय पूण आपूण बेजिकली तें पयसूर सावन दिश्टी पडना लागींचें दिसता कळ्ळें तो हें हांवें म्हणलें बरें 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 काय बरें भुरगो न्हू हें कोत्ता हय 19 years हांवें म्हणलें गूड आहा म्हणलें मागीर म्हणूं लागलो आपणा डॅडी ना रे म्हणलो आमचो मामी डॅडी डिवोर्स जाला आनी आपणा एक भयण आहा ती काजार जाली म्हणूं लागलो आनी आतां ती पयस आहा कळ्ळें तुका आनी आपूण मामीचो केअर घेता म्हणूं लागलो कळ्ळें तुका आनी बेस्ट म्हणलें आनी आपूण म्हणूं लागलो तुका कितें सांगूंक कोत्ता म्हणूं लागलो आपूण कामां वयतालो पळय त्या जाग्यार म्हणलो कोण आपलो फ्रेंड जालो म्हणूं लागलो तुका फ्रेंड जाला आपणा म्हणलो आमी उलयले बरें 7-8 म्हयने जाले उलयले आनी हो येयलो आनी म्हणलो आपणा मातशी हेल्प जाय म्हणूं लागलो पळय हेल्प जाय म्हणून ऑब्वियसली सगळ्यांक कितें पयशांची गरज आसता न्हू आपणा म्हणूं लागलें मागीर थोडे बाबा पयशे दी रे कित्याक आपण म्हणूं लागलो फॅमिली हाडूं जावो कळ्ळें तुका तेजी गांवांतलो फॅमिली हिंगा हाडूं जावो आपण म्हणलें हो नेवो फ्रेंड जालो म्हाजो पळय ती आपूण कळ्ळें तुका म्हाका पळय तशें जालें पळय तेन्ना कळ्ळें पूण आपण म्हणूं लागलो फॅमिली हाडून आपण दिली रे म्हणूं लागलो कळ्ळें तुका दिले पयशे कळ्ळें तुका पयशे दिले आनी दिले आपूण म्हणून तो म्हणूं लागलो आपूण तुका रोखडेच दितलो न्हू सॅलरी येयली म्हणून आपूण तुका दितलो आपण म्हणल्यार दिली ताका आनी 6 म्हयने जाले खंय 8 म्हयने जाले आमी उलयता आपणें आमी पयशांनी विचारूंक ना कळ्ळें तुका आनी हो खंय आपणा कडेन पत्ते येयला आनी म्हणूं लागलो बाबा आपणा आनी थोडी पयशां गरज आहा म्हणूं लागलो पळय ते दिवंकूच ना खंय तेणें आनी परत येयलो कळ्ळें तुका आपणा थोड्या पयशां गरज आहा कित्याक विजा म्हणूं लागलो मातशी प्रॉब्लम जाला हेजी आनी प्रॉब्लम कोत्ताय म्हणूं लागलो कळ्ळें तुका कितें तर जालें बाळा आपणा आनी पयशां थोडी गरज आहा म्हणूं लागली आपण म्हणूं लागलो बाबा पयलीं म्हाकोडे आतां नाय कळ्ळें तुका आपणा मामीचो केअर घेवूंक जावो कळ्ळें तुका आपणाची युनी चलता जेवण खाण आहा कळ्ळें तुका आनी ना रे बाबा मातशें जाता जाल्यार पळय रे म्हणूं लागलो कित्याक आपणा दुसऱ्या कडेन कामार कोणा कडेन मागोवंक बरें दिसलें म्हणूं लागलो आपणा कोण ना म्हणूं लागलो हिंगा कळ्ळें तुका तो म्हणता कित्याक मागता रे तो बाबडो स्टुडंट वयल्यान दीस काम कोत्ता स्टुडंट तुका फुडली सांगता तर तो तेकोड कित्याक मागतालो तो फुडलो तो तेकोडें कित्याक मागतालो तें काय हांव तुमकां सांगता फुडलें कितें जालें तें आपणें म्हणूं लागलो आनी दिली ताका सेकेंड टायम दिले आनी म्हाका म्हणूं लागलो आपूण हे तुजें सगळें बाराबर दिता म्हणूं लागलो पळय आतां 2 फावट येयलो तेणें बाराबर दिता म्हणूं लागलो जालें दिली म्हणूं लागलो आतां पळय आतां दिले वर्स जाली काय 1.5 वर्स जालें आपूण कामाक वयता म्हणून लागलो तो वयता आनी आपूण ओलो पळय सडन येयला आनी म्हणूं लागलो पळय आपूण काम सोडटा हें कळ्ळें काम सोडटा आनी हे एड्रेसार आपूण रावता कितेंय गरज आसा जाल्यार तुका येवपा जाल्यार यो म्हणून पळय तो धांवूंक ना पयशे घेवन तेणें एड्रेस दिलें कळ्ळें तुका आनी वूय गेलो त्या एड्रेसार पळय तो थिंगा रावता पळय रावता जालें आनी 1.5 वर्स जालें खंय 2 वर्स क्रॉस जालें खंय गाय हो पयशे दिवपाची खबरूच करना खंय फोन मारल्यार खंय फोन काडना आतां कळ्ळें तुका आनी कामाचेरूय बी हो आतां म्हाका कोण कॉल करूं ना आमच्या भावान न्हू कामाक खंय ताका सांगलें हांवें अशें सांगलें खंय कोणाक अशें जाय तेणें अशें केलां आपणा आनी फोन काडना आनी तेजी फॅमिली बीन सगळी येयली खंय हिंगा युके येयली खंय फॅमिली हाडली खंय ते हाडली फॅमिली बीन सगळी हाडली काम जालें पळय तेजें आतां कळ्ळें तुका आनी आतां आपणा म्हणून तो इग्नोर करता म्हणून लागलो कॉल केल्यार कॉल काडना कळ्ळें तुका आनी आपूण खंय तसोच खंय एक दीस टायम काडून खंय तेंगेर गेलो गो कळ्ळें तुका तेंगेर गेलो आनी देरार मारलें देरार मात्ता खंय पड्ड्याचें खंय अशें पड्ड काडून जनेला वचो पयलो खंय आपण आनी बायले धाडला देराचेर काय बायले धाडला खंय आनी बायल खंय कितें जालें म्हणटा खंय आपणें सांगलो अशें केलां बायल सांग खंय तो ना म्हणटा खंय घरा आपण खंय ताका पयला आजिल्ल्यान आपण पळयता आनी ना म्हणटा खंय आनी आपणें म्हणलें खंय आपण ताका पळयला ना म्हणटा खंय आनी ओ पत्तो येयलो खंय गो बरें जाय न्हू बायल मनीस जाय कोर्टान कोण ना बरें कितें सांग ओर सकयल कितें जावंक शकता न्ही हिंगा एक कंट्रीन जाणा हय आनी आपूण येयलो रे म्हणून लागलो एल्टन आनी
फोन मारल्या पळय फोन काडना हें करना आनी फोन काडना खंय आनी आतां तो त्या कडेच पयशे मागपाक कारण कितें खंय जाण तूं कामार खंय तेका कोण कितें जाल खंय तेजी मामी डिजेबल न्हू सो ते गव्हर्मेंटाचे म्हयन्या कितें येताय खंय गो सो आतां तेका कोणें कितें जाल खंय त्या कडेन जायते पयशे आहाय तूं त्या कडेन माग सो तेणें तेजी आतां एडवांटेज घेयली पळय पळयलां आनी काम बीन जागा जालें पळय तेजे गायज तेणें फॅमिली हाडली सगळी हाडली पळय आनी तो कसो ताका इग्नोर करता पळय आतां आं ना बाबा तुवें ताका म्हणून बाबा आपूण दिता रे मातसो टायम दिता आपणा फॅमिली आतां येयल्या ना तो म्हणना पळय ते यार बोन करता आनी बायले धाडटा पळय पळय कशें तें आनी एल्टन म्हणूंक लागलो अशें जालें रे म्हणून आपणा आनी आपणें चिंतलें म्हणूंक लागलें तेका आपूण कोर्टान वता जाल्यार कोर्टान वता म्हणूंक लागलो हय अशेंच तेणें आपणा नागोयलो म्हणून कळ्ळो तुका आनी आपणा कडेन प्रूफ आहाय वॉट्सॅप मॅसेजी आहाय कॉलार व्हिडिओ कॉल पासून तेणें दवरलो खंय तेजें उगड आसा आनी कोर्टान वता म्हणूंक लागलो हांवें म्हणलें ताका बाबा पळय कोर्टान वचचे पयलें आनी एक टायम तुजो एफर्ट घाल आनी तेका मेवपा ट्राय कर न्हू गो बाबा कितें जालें हय कितें जालें बाबा तुका प्रॉब्लम कितें सांग थोडे पूण आपणाचे पयशे दी आनी उरलेले नाकाय न्हू गो अशें तेका उलोय म्हणलें ना म्हणूंक लागलो म्हाका फोन मारला पण फोन मारपा म्हाका तो म्हण ना रे बाबा म्हणटा ना म्हाका जायना रे म्हणूंक लागलो कळ्ळो तुका आनी तेणें म्हाका आनीकूय सांगलां मामेचे पळयता कितें पयशे येताय न्हू ते डिजेबल म्हूण आपूण 1 रुपया ते पयशे हात लायले खंय मामीचे फकत मामेचे तो उजार करता खंय इल्लेशें रेंट मारूंक न्हू रेंटा उरलेले जेवणा खाणाचें सगळें आपूण करता खंय कळ्ळो तुका तो काम करता पळय तेजेर करता न्हू 4 दीस कितें काम करता येवनी वयता न्हू आतां तेजें जाली कंप्लीट खंय अशें म्हणूंक लागलो मामेचे 1 रुपया हात लायना म्हणूंक लागलो हांवें म्हणलें आनी मागीर म्हणूंक लागलो म्हाका जाणा मुगो मागीर म्हणूंक लागलो आपूण म्हणूंक लागलो इंट्रस्ट पासून मारतलो त्या पयशांचेर कितलीं वर्सां जालीं न्हू आतां इंट्रस्ट मारता हांवें म्हणलें पळय बाबा इतलो व्हडलो स्टेप घेयनाका न्हू इंट्रस्ट मारूंक कित्याक आमचे रिलीजनान तें ना न्हू इंट्रस्ट मारपाचें आमचे हितून ना गो कळ्ळो तुका फकत केन्ना इंट्रस्ट मारूं जाता जेन्युइन इंट्रस्ट बाबा कितें घेयलें तुवें मातशें आशे वचोन तुवें चड इंट्रस्ट मारूं जायना ग्रीड करूं जायना आनी स्पेशली तुका कोणूय पळय असो पयशे मागता न्हू तुका कडेन तुमी जाणा आसतली लायक तेका फॉरेन गरज न्हू तेजेर केन्ना इंट्रस्ट मारूंक न्हू गरजे पळय कोण मागता न्हू तेजेर इंट्रस्ट मारूंक न्हू कळ्ळें आतां नॉर्मल कितेंय करता जाल्यार ओके न्हू तशें आनी हांवें म्हणलें बाबा तूं इंट्रस्ट बीन मारचे पयलें शांत मनान बस ताका कॉल कर ट्राय कर ताका उलोवपाक आनी वच आनी मेव म्हण ताका ट्राय कर न्हू आपणाक थोडे पूण दी म्हाका म्हणलो ना रे एल्टन म्हणूंक लागलो भरपूर टायम जालो रे बाबा आनी कितें करूं कांय समजना कळ्ळें तुका हांवें म्हणलें पळय रे बाबा तसो वच असो कोर्टान इंट्रस्टाचें हें करनाका म्हणलें कळ्ळें तुका हय कितें येलां तें आपणाचें इल्लें पूण दी म्हणून कळ्ळें तुका हांवें म्हणलें म्हाका म्हणूंक लागलो बरें रे एल्टन आपूण ट्राय कोत्ता जाता ताका हें करपाक आनी म्हणूंक लागलो मागीर तुका तोहें जालां तोहें म्हाकाय जावंक शकता म्हणूंक लागलो कळ्ळें तुका रिटर्न कोणूय खंयचे हाटेन येवंक शकता हांवें म्हणलें तुका जरूर जावंक शकता न्हू देवाचेर विश्वास दवर कितें गो तोहें जावंक शकता आनी हय म्हाजे तोरी ते 20 पावंड गायज आनी तेजे चड पयशे गायज आनी मागीर म्हणूंक लागला गायज लायक आपणा म्हणून केन्ना सान तुका सांगोन जातालें ही स्टोरी तुमच्या व्ह्युअर्सांक सांग रे आनी गायज हें सांगपाचें कारण म्हणल्यार कितें गायज तुमचो व्यू पॉयंट कितें लायक तुमी तर हे आमच्या भावाच्या जाग्यार आहलेलीं तुमी कितें कोत्तलो आहलेलीं न्हू तुमी चेड्या जाग्यार तुमी कितें कोत्तलो आहलीं तुमी तेजे फाटीं लागतलीं तुमी ताका बोगशितलीं काय कितें कोत्तलीं हें अशें ताका लायक जाण जावपा जाय जाल्यार कित्याक भुरगो न्हू तो 19 म्हणल्यार स्टील यंग कोण ना गाय कळ्ळें तुका आनी प्लीज हें तुमी ही तेणें सांगली ती म्हणजे तेणें शेअर केलें आनी ती शेअर हांव तुमकां कोत्तां आनी प्लीज कमेंटान सांगाय आनी जेन्युइन कमेंट माराय गायज कांयची कमेंट मारनाका ह्या लायक कोणा अशें आयडियर मेळोन बाबा कितें केलें बरें न्हू गो जेन्युइन कमेंट माराय कळ्ळें तुका टायम घे पोती पळय म्हाज्या कितें सांगलें तें आयकाय आनी जेन्युइन कमेंट माराय कितें केलें बरें तेणें आनी तुमी तेजे जाग्यार आहल्यार कितें कोत्तलीं तें सांगाय आमकां न्हू गो आनी तेका हांव तुमी कितें सांगलें तेका हांव सांगपा ना कित्याक तो वन ऑफ आवर सबस्क्रायबरूच कळ्ळें तुका तेका तो खूब वाचतलो आनी टायम येता तेन्ना तेणें म्हाका सांगलां जरी तर जालें आपणा पयशे येयले आपूण
स्पेशली येतो तुमची ब्लॉगार हें तुमकां सांगपा जाण तो अशें जाणलें म्हण काम आपणाचें कळ्ळें तुमकां गायज. आनी इतलेंच गायज हांव हेंच सांगपाक आसलो. कालूच तेणें म्हाका फोन मारलो, आयजूच तुमकां सांगलें हांवें. आनी सामान दाखय कांयच खबर नासलेली तेजें. हांवें आतां आयकलां, हांवें म्हाका खबर पासून ना कित्याक तो येयलो म्हणून हांव न्हिदलें काल राती. लेट जालो तें न्हिदलेलें काय जेयलो हांव राती बसलो बरें हें केलें तें. आनीक तुमचे मुखार पळय ती आयज हांवें सांगलें. आनीक वय गायज तुमी आयकल म्हण सगळ्यांक थँक्यू. आनी हिंगाच आमचो आमी ब्लॉग आयज धाकटून सांबाळ कोत्ताय काबार कोत्ताय गायज. ऑल तुका कामाचो टायम जाता म्हाजो. आनीक मोग आसूं गायज. आनी नेय कोण आमचे सबस्क्रायबर येयले तांकां सगळ्यांक थँक्यू. नेय कोण कमेंटूय मागताय पूण तेणी आजून सबस्क्रायब करूंक ना तांकांय थँक्यू गायज. आनीक प्लीज गायज शेअर करा हें तुमचे फॅमिली आनी फ्रेंड्सांक नको. आनी सबस्क्रायब करा आमचो चॅनल. आनी चल गायज मोग आसूं. आनी मेवया आमी आमच्या न्यू ब्लॉगान फाल्यां.